म्हाका चेड्यान लोकोन उडयलें आनी 2 थापटां मुजे तोंडार मारून हांव ब्लिडींग जावपा लागलें. ओतून उखलून तेणें म्हाका जमनीर मारलें, बेडार बसवालें, मानेचे फोंट मारले तेणें आनी फाटाची काळी करून सोडलें म्हाका जमनीर मार. आनी आतां जांगडा तेणें घास मारला, पांय सारे रुंद केले मुजे, एक पांय उखलेला आनी तेणें म्हाका घास मारला. ते हांव कितलेय पाटी तांकां ट्राय कोत्ता बेस्ट, पूण म्हाका फायदो ना. मान तशें पयलें म्हाका गोवन त्रास केले, घरांतले भायर गायले, 1.5 वर्सां म्हापसूर रावलें आनी पोट भरलें म्हजें. भाड्यान रावतालें लोकां कडेन, कितल्यो गाडी मारल्यो म्हाका, लोकांगेर रावले लोकांक गाडी मारली. 27 वर्सां हांव घालपा पोट भरलां. मुगे कश्टां चेड्याक आजार केलो, चेडवाक आजार केलें, घर काडलें आनी इवन मुगे घोवान मोटो बायक घेवन दिली. सुनील पासून एक कानार म्हणजे 2 थापटुमान ब्लिडींग जावन 8 दीस हांव हॉस्पिटलांत आहा. घर काण मिनोत करून आयज हांव लोकांगे वचून न्हिदोता, लोकांगे वचून रावता, लोक जाता खाता. घरा इतल्यो वस्तू बोले पूण म्हाका घरा रावूंक आनी म्हाका यूज करूं म्हाका नाय. मुगल्यो वस्तू ती घेताय ती यूज कोताय, वयले म्हाका माताय. कानांतल्यान ब्लीड जालें, एक कानांतल्यान म्हाका कांय घेना. राती भायर गेले जाल्यार घोव काडा, पूण घोव आपल्या कजनागे वतालो केन्ना केन्ना रेल्वे स्टेशनार पासून म्हाका तेणें वयलो इतलो जानवरी दो पोटा. इवन बेडशीट नासलो, हांव इतले कोकडेन हांव स्टेशनाचेर रावलो सर. आनी केन्ना तूं म्हाका माल जाल्यार बी पुतान माल जाल्यार झगडो जाल्यार आपल्या काजनागे वतालो. आनी आज काजनाचे देखून तो हेंगे सुटयता आनी हांव कितें करूं, खंय वचूं घर सोड. इतली मिनत करून हांव 27 वर्सां भायर आहलें. हेंगे म्हजी नेणटी पिराय घालपा सारला हे भुरग्याक लागून. मागीर पयसो सगलो घोवान उडयला. हांव पांय पडटा, म्हाका एकूच सापोर्ट कराय आनी हांव पुलिसां कडेन बी मागोता म्हाका मातशें आदार कोच म्हूण. गार्फ आहा तें फोका आहा तें काटा आनी ते पोटा तो पिता, पोटा काट पोटा ब्लिडींग जाता. पुलिसां बोलयलें जाल्यार पुलीस NC दिताय ते NC and that was a previous complaint. तेज फाटल्यान मल्टिपल टाइम्स that she has complained, no action has been taken. मारप म्हण कितको रे भुरग्यांक ल्हान आहलो ओळ करपा माई रोगोत आनी गाम एक कोता. हांव म्हणटा कितें दुदाचो वालोर तूं कितको इसरोवपा शेकताय मांगेलो. तुवें 7 जोलोम देखून गेल जाल्यार मांगे दुदाचो वालोर तुमच्यान फारीक करपा जायना. आनी तोच दिवो जो उजवाड दिलोलो तोच उजवाड तर पालोवपा सोदिता जाल्यार हांव म्हणटा चेड्याचो वालोर कितें आनी मायचो वालोर कितें. आरे तूं 7 जोलोम दिल जाल्यार तूं तेगे फारीक करपा जावपाना हें चेड्या सांगता हांव. आतां तूं ते घास मारता, तोकलेचे फोंडायता, फाटीचे फोंडायता, तोंडाचे मारता, रोगत काडटा, पांयांक घास मारता. केसोलो म्हण रे जेन्ना ती जोटाली कितें तरी ते सेवींग आहलें तें सगळें तेणी खायलें. आनी घरान बेकार बसून ते जाणटेल्या बसता ती जियेताय दोगांय. एवरी टायम ती काम कोता आनी तेंक पोशिता आनी ते पयशे दिना म्हणटरी तेंक ती आनी एसॉल्ट कोताय आनी तेंक माताय. आनी एक आवय तेश करून पोटली करून मारप म्हणल्यार हें सोपना. मॅडम आज तुमचे महिला कुर्तरी पोलीस स्टेशनाक 2 जाणां घेवन येयला, इशू कितें आहा? ती इशू म्हळ्यार शी इज मारिया, शी इज फ्रॉम सांजुजी एरिया. आनी इशू जालें सो की तेगेलो चेडो ते हेरेस कोता, assault kota verbally, physically, and this is not the first time. This has happened many a times and just not once and twice. आता ती तुका आतां ब्रीफ कोतोली कितें जालें तें तेज फाटल्यान मागीर हांव उलयतां. मागीर सांग कितें जालें तें. हांव बरें नासलें, हांव हॉस्पिटलांत एडमीट आहलें. सो गोवान हाडल्यान म्हाका दवरलें, म्हाका ड्रिप्स लावपाक आहलें. आनी मागीर रातीक हांव म्हाका घर गेलें, हालीं घरा गोवा पयलीं जालें. म्हाका कित्याक चोयलें ना, कित्याक कचऱ्या भशेन केलें गाय म्हणून. सो तितल्यान चेड येयलो आनी गाडी मारपा लागलो आनी येयलो तेन्ना म्हज्या गोड्याक दवरलें आनी म्हाका जमनीर मारल्या. एक पांयां दवरलो आनी गुंगटे हात गायलो आनी म्हाका सकयल मारलें तेणें. आनी बायल तेगेली ओवर गाडी मारपा ओवर करून साम भायर वचून तमाशा दाखयता लोकांक. आनी गोवान सपोर्ट म्हणटा तो म्हाका केलो ना. भोव सपोर्ट कोता तेंकां आनी म्हज्या हाटेन रागान उलयता. आनी मागीर परत हांव थिंग सायडीन रावतना म्हाका चेड्यान लोकोन उडयलें आनी 2 थापटां म्हज्या तोंडार मारून हांव ब्लिडींग जावपा लागलें. ओतून उखलून तेणें म्हाका जमनीर मारलें, बेडार बसवालें, मानेचे फोंट मारले तेणें आनी फाटाची काळी करून सोडलें म्हाका जमनीर मार. आनी आतां तकलेर मार लागला सुको सर म्हाका ओंकार येता. आनी आतां जांगडा तेणें घास मारला, पांय सारे रुंद केले मुजे, एक पांय उखलेला आनी तेणें म्हाका घास मारला.
डायबिटी हाय प्रेशर आहा आनी डायबिटी बी हाय जाल्या प्रेशर आनी हार्ट आनी कोलेस्ट्रॉल हें सगळें मुगे हाय जावन काल हांवें पोतून एडमीट रावलें एडमीट रावलो म्हाका हिंग येवपाक जायना जालें एडमीट रावन मागीर हांव पोतून येवन हांवें रिपोर्ट केलो आनी हांव मागीर गेलें मागीर म्हाका जायना जालें उबो रावपाक आनी आतांय बी उबो रावपाक जायना आख्खें बॉडी मुगे शेक जाता म्हाका चड पेनफूल जाता सर आनी हांव कितलेय पाटी तांकां ट्राय कोत्ता बेस्ट पूण म्हाका फायदो ना मान तशें पयलें म्हाका गोवन त्रास केले घरांतले भायर गायले 1.5 वर्सां म्हापसूर रावलें आनी पोट भरलें म्हजें भाड्यान रावतालें लोकां वयल्यान कितल्यो गाडी मारल्यो म्हाका लोकांक बी रावल्या लोकांक गाडी मारली 27 वर्सां हांव घालपाक पोट भरलां मुगे कश्टां चेड्याक आजार केलो चेडवाक आजार केलें घर काडलें आनी इवन मुगे घोवान मोटो बायक घेवन दिली राजूत मोटरसायकल सो म्हाका कितें कांय बेनिफीट ना सर म्हाका हांव सामकें लेस जावन पडलां आनी होपलेस जावन पडलां आनी आतांय बी म्हाका सुयन सामकी कोचऱ्या भशेन कोता सुनीन पासून एक कानार म्हणजे 2 थापटुमान ब्लिडींग जावन 8 दीस हांव हॉस्पिटलांत आहा आनी हाय प्रेशर हाय डायबिटीजान इवन आतां देखून म्हाका उलटी येता गोड येता उबो रावल्यार म्हाका कोण सर कितें करूं तें चेड काजार जाल मुगे कश्टांचो 50 रुपया फायद ना म्हाका चेड्याक वयट धाडलो 1,20,000 कोण आनी सगळे तेजे डिस्पेस मुगेलो जावयान केलो आनी जावया पे केले पूण तितूंतले 50,000 देखून म्हाका नाय सर पण म्हाका एक सांग चेड्याक तुमचेर इतले राग कित्याक लावन चेड्याक हांव नको सर बायल कितें सांगोत ती ताका बायल कितें सांगोन ती म्हाका त्रास कोत्ता बायल म्हणटा हांव घरान नाका सासपाय हांव पूण आनी घोर रावल्या पुरो आपल्या घोर दी मुगे घोर न्हू तूं भायर सोर म्हाका काल तेणी पयर 12:30 भायर गेले तेणी रातचें कोणाक फोन करता लोक न्हिदलो आसतो कोण उखली ना मुगे फोन कोण सडनली एक नेबर येयलो आनी म्हाका कोण हॉस्पिटलान गायलें आनी मागीर दुसरे दिसा इवनींग हांव घरा गेलो 3:30 वरांचेर मागीर पुलीस येयले आनी पुलिसांनी सांगिल्लें भावाक तूं ताका एम्बुलन्स कर आनी व्हर हॉस्पिटलांत ते कितें मार लागला ते मुगे ब्लिडींग जाता तेणें चोयलां पूण म्हाका कांय हेल्प केलो ना तेणें आनी मागीर एम्बुलन्स गो सांगपा लागलो एम्बुलन्स येता पूण येवं ना आनी म्हाका 12:30 आसा तेणें म्हाका भायर गायलें तर हांव खूंय वचो रातीचें कोणागेर गेल्यार ती म्हाका उलयताय सोयऱ्यांगे वचून तांकां जाप केल्यार ती म्हाका उलयताय मारूं येताय जाल्यार हांव कितें करूं सर चेडवागे देखून म्हाका वचों दिनाय मागीर हांव खूंय वचों सून सारकी दोळे फोडटा म्हजेर घरा नाका म्हूट म्हाका हांव पोनू वती म्हुट्टें घरांतल्यान भायर सोन गेल्यार आमी तिगांय बरीं आसताय म्हणटा सासपाय हांव आनी घोव जाल्यार हांवें घर काण हांव खूंय रावं सर म्हाका तें भुरग्यां पासून आपल्यागे भुरग्यां देखून म्हाका हात लावपा दिना भायर आपल्यागे भुरग्यां भितर घाता आनी म्हाका लॉक कोत्ता भायर घाताय वचो घर आसून मागीर घर काण विनोद करून आयज हांव लोकांगे वचून न्हिदोता लोकांगे वचून रावता लोक घात हातान घरा इतल्यो वस्तू बोल्या पूण म्हाका घरा रावूंक आनी म्हाका यूज करूं म्हाका नाय मुगल्यो वस्तू ती घेताय ती यूज कोताय वयले म्हाका पाताय कानांतल्यान ब्लीड जालें एक कानांतल्यान म्हाका कांय घेना राती भायर गेले जाल्यार घोव काणा पूण घोव आपल्यागे कजनागे वतालो केन्ना रेल्वे स्टेशनार पासून म्हाका तेणें वयलो इतलो जानवरी दोव पोटात इवन म्हाका बेडशीट नासता हांव इतलें कोकडेन हांव स्टेशनाचेर रावलो सर आनी केन्ना तूं म्हाका माल जाल्यार बी पुतान माल जाल्यार झगडो जाल्यार आपल्या काजनागे वतालो आनी आज काजनाचे देखून तो हेंगे सुडयता आनी हांव कितें करूं खंय वचो घर सोड इतली मिनत करून हांव 27 वर्सां भायर आहलें हेंगे म्हजी टिपिराय घालपा सारला हे भुरग्याक लागून मागीर पयसो सगळो घोवन उडयला जावं चेड बरो आहलो म्हणून आज हांवें तेच सपोर्टान हांवें घर काडलें आतां ते घरा देखून म्हाका राव सुसेग ना सर हांव खंय वचूं सांगाय म्हाका रस्तो माय म्हाका एक सांग घर कोणाच्या नांवार आहा घर ते म्हज्यान घोवाना मारे आहा आतां सगळे आपल्या नांवार म्हाका घरांतूं भायर वच म्हणटा हांव खंय वचों तें म्हाका तें दाखोवन दिता सर हांव पांय पडटा म्हाका एकूच सपोर्ट कराय आनी हांव पुलिसां कडेन बी मागोता म्हाका मातशें आदार कोच म्हूण म्हजें जायना सदांच मार म्हज्यान सोंसूं जायना सर म्हज्यान जायना म्हाका हार्टाचे बी प्रॉब्लम आहा म्हाका आतां जायना ब्रिथिंगा प्रॉब्लम जाता आख्खी हार्ट म्हजी सामकी काळी जावन येयल्या आख्खी मान जायना माल म्हळ्यार हिंगाय मारला म्हजें फोंट तेणी म्हज्यान आतां तकलीक भिडावपा देखून जायना सर एक सायडीन ब्लिडींग जावन 8 दीस हांव हॉस्पिटलांत फिडोल मॅम हे दिसांनी तुमी ऑलरेडी 2-3 इश्यू हांवेंच कवर केला बिकॉज हे दिसांनी हे सिनियर सिटीजनाचेर हे क्रुएलिटी वाडत आहा स्पेशली द चिल्ड्रन ताका रोगोत तोंड बारोवमान शी स्टार्टेड ब्लिडींग मागीर तेज फाटल्यान घास मारलो जांगडा आख्खो काळ जाला तो आख्खे काड पडो हा हाटीर फाट देखून काळी जाना आतां इन ब्रीफ एक्सप्लेन कोता
एक्सिडंट जाली ऑन 10th राती कोडे 9:30 सुमार ती हॉस्पिटलांत गेल्ली बरी ना म्हूण गोवान हूंय वयलें तेंगे हूंय ते गेले सोर बोर चोडयले ते घराको हूंय कित रेंट हें करून येयली तूं न्हू मागीर ती गाडी केली हूंय भाड्याची आनी घरा येयली घरा येयल्या मुठून हें जालें आपण सकाळ सोड एडमीट आसलोलें तूं कोण कित्या येवं नाय गोवा सांगिल्लें हूंय एक चाव पुवाण दी चालोली म्हाका आपण एकलो आसलोलें तितल्याकू हूंय चेडो भितर आलो तो येयल हूंय धांवमान आनी तेका हूंय ते हूंय बुरश्यो बुरश्यो गाडी मारपा लागलो आनी तेज फाटल्यान हूंय ते गोड्या दवरले आनी एश कोन्न लोकयली मल्टिपल टायम्स हे आंगार येयले मागीर ते सकल मारली तोकलेचे फोंड मारले हाटीर फोंड मारले हाटी ते रगत किणलो हा पांयाचे मारले पांय काळ हूंय एश कोन्न उंच काळ हूंय आनी पांयां हूंय जांगडा घास मारलो तेज फाटल्यान सो थिंग हॅपन्ड दॅट तोंडार मारलें तोंडांतल्यान ब्लिडींग येवपा लागलें दोड्याचें मारलें देन दोड्याचें रगत आहा तें मातशें हें जालें सो मल्टिपल थिंग्स दॅट हॅज हॅपन्ड बट इन द बागेन नाव I want to ask the son, the daughter-in-law, moreover, okay, तेगे go म्हण म्हाका खबर ना आतां he also being the senior citizen आपणागे बायलेचेर चेडो हितू अत्याचार कोता तेरे आसतो देखून म्हाका समना आतां तेगे गो सो चेड्यागे पाय ते चेड्या कित्या सपोर्ट कोत्तो आतां रिजन तेगो इंचाल जाल्यार ती म्हणटा म्हाका खबर ना म्हणटा बट सून म्हणटा आपणागे गोवा बरी कोता आनी चेड्या आनी ती मुठूय ही घरां आसप म्हळ्यार मुठूय पोनवत तूं मुठूय घरां तूं भायर सोन वच आनी सुनेन हूंय ते कानाचे 2 दिली कानातू हूंय रोगत येवपा लागोली आनी दीस एसॉल्ट हॅज बीन गोईंग फ्रॉम क्वायट सम टायम मल्टिपल कंप्लेन्स दॅट शी हॅज मेड वन ऑफ द कंप्लेन प्रिवियसली दॅट शी हॅज मेड आनी तेको सगलें हा पुलीस काण NC दिताय आतां म्हाका हिंगा जोक दिसोता ते ब्लिडींग जाता गार्फ आहा तें फोक आहा तें काटा आनी ते पोटा तो पिता पोटा काट पोटा ब्लिडींग जाता पुलिसां बोलयले जाल्यार पुलीस NC दिताय ते NC and that was a previous complaint तेज फाटल्यान मल्टिपल टायम्स that she has complained no action has been taken आतां keeping that aside what has happened this is the recent one आतां 10 तारखे ते एसॉल्ट जालो पुलीस हूंय घराको येयले पुलीस घराको येयले ते दोना पुलीस हूंय तेगे गोवा सांगताय एम्बुलन्स कोर आनी ते और शी इज अ सिनियर सिटीजन पुलीस शूड हॅव एस्कॉर्टेड हर टू द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वॉट एवर नेसेसरी आतां एक फर्स्ट एड दिवपा जालो ते ती दिवपा जालो कित्याक पुलिसांनी ते तोंडांतू रोगत येताय ती चोयलें गासमान काट पळो आहा तो चोयला हाटीचे मालो आहा तेको चलो जायना रगत किणलो आहा तें चोयलां ती म्हणटा घोवण येता होकार येवपा लागोली ते मानेचे मालोलें सो गिडिनस शी इज हाय ब्लड प्रेशर पेशंट शी हॅज हाय डायबिटीज अँड लॉट ऑफ अदर थिंग्स हार्टा ते हें आहा सो मल्टिपल थिंग्स आतां पुलीस म्हणटा ते कितें आम जनतेचे सुरक्षा करपाक आतां थिंग कोण कॉन्स्टेबल येयलोलो कोण एस्कॉर्ट केल्लो तेंकां तेगे घरा कडेन तें आसून देखून खबर ना एंड आय नीड टू नो हू एक्झॅक्टली वेंट टू हर रेजिडन्स ना हू एवर द कन्सर्न कॉन्स्टेबल इज ओ कोण जो गेलोलो तेगे घरा कडेन हांव विचारूं सोदितां एका तोकली आहा ओ अक्कल शुन्य तो ओ हू एवर दीस पुलीस ऑफिसर इज ओ पुलीस कॉन्स्टेबल इज कित्याक जेन्ना सिनियर सिटीजनाचे एसॉल्ट जाता आनी तोंडांतल्यान रोगत येताय तेको चलो जायना घास मारलो आहा द एंटायर इन्सिडंट वेन इट टूक प्लेस बाय द टायम द कॉप्स केम वॉज 11:30 11 साडी जाली आनी तेम सांगिल्लें हूंय एम्बुलन्स येता आनी ते गेले ते पुलीस राव म्हणून हूंय एम्बुलन्स येतले आनी ते हूंय गेले आतां फॅमिली इशू मल्टिपल इशू जाताय हांवें प्रिवियसली गेलो हाय फॅमिली इशू हितून ओके मोदेपणाय जायजा नेबर्स बट जेन्ना कोणा माताय रोगत येताय someone has to intervene in this previously she was assaulted with a fork she was beaten up she was assaulted so badly and no action was taken atay the same story
आनी जेन्ना जाल्लें तेगे नेबर हुंय ते पावलो तेद राती कोडे आनी जो कोण नेबर हांव थँक्यू म्हणून असो दिता ते हुंय तेद राती कोडे डिस्ट्रिक्टांत ते नेबरान ऑन एडमीट केलो देर वॉज नो हेल्प फ्रॉम द पुलीस नेबरान ऑन एडमीट केलो राती कोडे काल सायेंसा ती डिस्चार्ज जाली थिंग एक आदवोगाद मेळ्ळो त्या आदवोगादान मुगे नंबर दिलो म्हाका फोन कर म्हूण तेन म्हाका फोन केलो काल सायेंसा आपूण डिस्चार्ज जाला अशें खबर आहा अशें आहा सो हांवें ते दोगता कितें म्हणलें तूं ओके आहा ना म्हणपा लागलें आपणा तितून बरें दिसता हांवें म्हणलें तूं रेस्ट घे बट जेन्ना तूं वयता मातशें डायरेक्टली पुलीस स्टेशनाचेर वच कित्याक तेन म्हाका कितें सांगिल्लें कंप्लेन आजून देखून घेयलो ना म्हूण कंप्लेन घेवपाकूय पुलीस कोण थिंग येयल नाय आनी ना म्हूण तेन कंप्लेन दिलो ना हांवें म्हणलें 24 वरां भितर तुका जात जाल्यार आतां तुका तर जाता आनी घोटा जाल्यार मातशें पुलीस स्टेशनार वच ते गेलें चोडू आतां जेन्ना ती हिंग येयली whoever the constable is I don't know complain ata she is not that educated but police ha education aha तेका लागून ते पोस्ट घेन हाय आता तेंगेले कंप्लेन आनी तेंगेले वोकॅब्युलरी चोयल जाल्यार यू विल बी लिटल शेकन अप विथ दिस कंप्लेन सो I was little surprised आता जेन्ना I am very thankful to Siddharth Shirodkar who is a device SP as of now for Margaon police. The very next moment when I called him up, he made a point to call up the duty officer Narayan Pingemun. Ata I'm so thankful and grateful to him because he made a point instantly to get a fresh complaint registered and he promised me the action will be taken. FIR should be registered on her son, on her daughter-in-law. ते माला ते एसॉल्ट केला वर्बली फिजिकली आनी हांव मागता की एश कोन इन द नियर फ्युचर वेन द सिनियर सिटीजन्स आर एसॉल्टेड मारप म्हूण कितको रे भुरग्यांक ल्हान आहलो ओळ करपा माई रोगोत आनी गाम एक कोता हांव म्हणटा कितें दुदाचो वालोर तूं कितको इसरोवपा शेकताय मांगेलो तुवें 7 जोलोम देखून गेल जाल्यार मांगे दुदाचो वालोर तुमच्यान फारीक करपा जायना भुरग्यांक सांगून हांव आयज म्हाका माय ना होरी मात म्हाका खबर आहा मायचो वालोर कित तो हें फर्स्ट टायम जाल ना दीस हॅज हॅपन मल्टिपल टायम्स दॅट द सिनियर सिटीजन जाणटेलीं जी जायनाय आपणा कडेन आनी तेंगे एकू होपास जाता आपणागेलीं भुरगीं तर तुमकां जल्म आणू फायदो केसोलो फायदो केसोलो तुमकां भुरग्यांक जल्म हाड आनी तुमकां भुरग्यांक पोसून बरें एड्युकेशन दीन तुमकां जाय तें दीन तुमकां वाडोय न्हू हें पत्ते मेळटो म्हूण आमकां सदां म्हणटाय आमकां चेड जाय म्हूण घरांकू एक दिवो म्हणटाय घरां एक चेड जल्म आयलो जाल्यार दिवो आपणागे मुखार वतली फॅमिली म्हूण एक दिव म्हणटाय आनी तोच दिवो जो उजवाड दिलोलो तोच उजवाड तर पालोवपाक सोदिता जाल्यार हांव म्हणटा चेड्याचो वालोर कितें आनी मायचो वालोर कितें आरे तूं 7 जोलोम दिल जाल्यार तुका तेगे फारीक करपा जावपाना हें चेड्या सांगता हांव आतां तूं ते घास मारता तोकलेचे फोंडायता फाटीचे फोंडायता तोंडाचे माता रोगत काडटा पांयांक घास मारता केसोलो म्हूण रे आ तुका मरे सोलो पडोवपा जाता मरे तोकली आहा रे तुका जाय तोंडान उलय रे तोंड आहा उलय तोंडान उलय तूं कितें काय म्हणटा हात उबात आय तुमचो मरे हात आनी पांय मरे बेसो दोरो जावं तूं ल्हान आसतना माय कोडे तुवें 10 वस्त मागील जाल्यार तितूंतल्यो म्हाका आतां मायन तुका 7-8 वस्त हाडून दिल्या आसतल्यो 10 पुरी करपा जायना माय पांय कोडे गोंडा एक पाटी बट हांव जाता जेन्ना तुमकां इंचालें ओ मागिलें म्हाका सुद्दां माय न्हू ना म्हणो नासतलें तितूंत थोड्यो पूण हाडून दिल्यो जेन्ना तुमी माय कोडे 10 क्वेश्चन विचारताय माय तुमकां सदां तें आन्सर कोता म्हणटा तुमकां मातशें ओगराव ना जायना चलोस तुका सांगल्या कोणा ना तितलें पासियन्स तुमकां आतां की जाणटेपणां आसपा जाय आतां जाणटेपणाकू तेंगेलें तीं भुरगीं जाताय दिसा म्हजो पाय आय नो हाव आय हॅव बीन टेकिंग केअर ऑफ दीस इज नॉट द वे दीस इज नॉट हाव यू रिपे युअर पेरंट्स म्हाका वायट दिसोलें जेन्ना ती माय दुकान रोळी आपणाक गेलें इतुलें आल्लोलें आपूण भुरग्यां दिल म्हणटा गोरदार म्हणटा आपूण उबी केलें आयज म्हणटा घरां रावपा आपणाक सुसेग ना म्हूण आपणाक वालोर ना
आणि जेन्ना तुम्ही ते उतरांनी पाचारताय हांव विचारूं सोदिना तेच चेड्या कडेन तुवें ते गेल्या कुसव्यां तुलें 9 म्हयने तूं कुसव्यां दोन तूं कुसव्यां तूं जोलोम दिवना रे पयल्या खूंय तेगे सून कितें सांगोता मायगे खूंय तो कायदो हांव सुनेक विचारूं सुद्दां तुकाय 2 भुरगीं हाय हाल तुका तेच भुरग्यां न्हू देख शिकयल्या पुरो आनी तेदो सांगल्या पुरो तुगे कायदो म्हूण आपणा चोवपाचो सून म्हणटाय ती कितें घरांत तुली दुसरी दिवली चेडवा हाडल्यान माय पाय चोवपाचो कायदो तुगेलो आ तें गोरबाट हावपा बर जाणाय मुगो तुमी आ तें गोरबाट आपणागे म्हणपा तूं हाडलोलें तें घरांक चोड म्हूण तुवें त्या घरां रावपा जाय ना म्हूण सून म्हूण बट तूं दाखोवन दिता सुनेगे कितें आनी चोडागे कितें वालोर तो आयज तेगे चोड पावले म्हळ्यार सून घरां आसोन तेगे ओन घरां जाय न्हू ते येसोलें उलोयता केस उतरान हूंय पाचारता तेचे हूंय आतुबालो कानाचे मान हूंय तेगे रोगत काडी हेज्या पयलीं आनी दीस टू दीस एक्सटेंड थिंग्स हॅव गॉन आयज हांव म्हणो सोदितां हे चेड्याक जेन्ना तुका मायन पायन सोगलें आयते दिलें तूं कॉल केलो तूं काजार देखून केलो हूंय काजरार देखून तूं पयशे दिले हूंय आयज पुर्यान ती तुमकां कितना फूल नाल्यार पाकडी आपणाको जात तेश कोन ती दिता इतू वर्सां ती भायर आलोली पोस्ट कोन तेन आपणाको जात तेश कोन तुमकां चोयले आयज ते गेली येसोली परिस्थिती येयलो हा तुम ते माताय आनी आयज कायदो जाता तुमी ते चोवपाचो ना म्हूण तेन तुमकां चोवपाचें तेगे टायम जालो ती आनी कितू तें भार रे थोडो तेंप हा मरे टुडे वी कीप लुकिंग एट सिनियर सिटीजन हॅव बीन असॉल्टेड लेफ्ट रायट एंड सेंटर हांव मागोता आमगे होम मिनिस्टर प्रमोद सावंत आय एम कॉलिंग आउट वन्स अगेन यू आर द CM तूं सिनियर सिटीजना लागून की तूं स्कीम हाडटा तूं हे पेट्रोलिंग कॉमेस केलां की सिनियर सिटीजन दारांनी बरी आसोची that they are protected and for their well-being that you have been doing up this. What is the senior citizen state today? I have taken several cases where senior citizens have been assaulted and police NC kon dita I'm quite surprised. So I'm thankful to the PSI today for taking prompt action. And it is a little bit surprising for me when rokta tona tu etai auntai NC zata oh no action prompt action has been taken and she's told you go to the district hospital call the ambulance. That was the duty of the police officer at that point of time. So ejeru investigation zache ejeru karwai zachi te niyay medzo oench mungele magne ani teka strong action has to be taken, FIR has to be registered and he has to be behind the bars because this will set an example. Because आता last time देखून एक व्हिडिओ व्हायरल जालोलो आनी सगळ्यान चोयला आसतलें कितें जालो हा ते व्हिडिओ व्हायरल जायन जाणटेलो पाय तेका मारलो तेज्या पयलें कोलवा there has been n number of cases assault cases there has been n number of cases in Margaon. There is another case recently I'll be coming up with the issue but आता तो issue मातशें sensitive हा म्हूण हांव आजून देखून मिडियाचेर येयलो नाय wherein mother was hit with the hammer mortal gain मायचे माता आनी माय रोगतान हें जाता. So I will get that issue very soon because it is sensitive. So we have been trying to investigate on that. What are the real fact on it? But this is what is happening on everyday basis. And एक strict law aspa jao if senior citizens are harassed, if senior citizens are abused, if senior citizens are assaulted, a strict law should be there. आणि बिल असेंब्ली पास जावपा जाय कोणू सिनियर सिटीजनाची एसॉल्ट जालो हांव मागोता आमगे ऑपोजिशन आहाय तेंकोडे मातशें एक बिल काडाय सिनियर सिटीजनाचे जेन्ना कोणू येता एक पुलीस स्टेशनाचे आपणांगेलें मागणें सांगणें घान तेजें एक इन्व्हेस्टिगेशन जायन एक स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय एक बिल पास कोराय फॉर द सिनियर सिटीजन हें मुगेलें मागणें. तुमचो भाव ते मामीक मारता न्हू तुमी मातशें सांगूं शकता कित्याक लागून इतलो राग मायेचेर तेका आतां ते कित्या लागून ती कोताय म्हूण खबर ना हांवें ताका जायते पाटी समजायलो जायते पाटी सांगिल्ली तुमी उलयताय तोंडान उलय तेंचेर हात कोनाकाय कित्याक आज तुमगेलीं भुरगीं आहाय तेंक कितें जालें जाल्यार घरान क्रायम जातली आनी तुमी भितर पडटलीं
सांगिल्लें समजायलें पूण ती आयकूंक तयारू नाही तांकां पळय सद्या आमी म्हणजे सोयरीं जावं कोण घरचीं तांकां सांगलोलें नाका आनी पयलीं सुद्दां ते तेगे बायले आतां ते केन्ना हांव आमगेर बी आट म्हूण ती म्हणटा आमगेर वयता आतां ती बरी ना जाता कितें जाता ते तांकां खबरूच ना आनी कोण वचना जेन्ना ती जोटाली कितें तरी ते एक सेवींग आहलें तें सगळें तेणी खायलें आनी घरान बेकार बसून ते जाणटेल्या पुसता ती जियेताय दोगांय ते काय कोण वचना आनी आतां पळय तें म्हाका राती कडेन 12 फोन केला आपूण जीव दिवपा वयता आई जालें कितें जालें म्हाका सांगना जाली रडपा लागली सो तेन म्हाका फोटो धाडले हांवें चोयले आनी हांवें गेले नेबराक कॉल केले राती कडेन बाबा म्हळ्यार अशी खबर आहा तें तेका मारला आनी ती जीव दिवपा वयता न्हू खंय आहा म्हूण खबर ना मातशें चोयेश म्हणे आनी हांवें तेगे नंबर तेका सेंड केलो सो तेणें मागीर ते कॉल करून ती तेका मेळ्ळी वाटेर आहली ती आनी तेणें म्हाका कॉल केले आनी हांव मागीर बारबोर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ती एडमीट केली आनी राती कडेन ते एडमीट करून आमी ओडेजा आयली रातीची आनी काल मागीर आमी म्हाका कोण नंबर दिलो मॅडमी गेलो सो हांवें ते कॉल केले कितें तरी तेंगेलें हें सदां कंटिन्यू जाता सो हें हुंय तरी मातशें बंद करचें हुंय तरी तें बंद जावपा जाय कित्याक एवरी टायम ती काम कोता आनी तेंक पोशिता आनी ते पयशे दिना म्हणटरी तेंक ती आनी एसॉल्ट कोताय आनी तेक माताय आनी एक आवय एश करून पोटली कोरून मारप म्हळ्यार हें सोदना आनी सुनयेन जावन एश कोन्न एसॉल्ट करप म्हणलें सारकी ना न्हू तेश म्हूण हांव मागोता आमगेले मायना कुठतरी पुलिसां कडेन मातशें ते जस्टीस दिवची इतलें मागोता मॅम आता तुम्ही भितर वचून येल्यार जस्ट नाव PIन कितें सांगला तुमकां I'm really happy thanks to PI Kapil, Maina Kutori Police Station, thanks to PSI Narayan Pinge, and thank you I must say to Amgelo SP Siddhant Shirodkar for registering and taking a prompt action and एशकोन प्रत्येक कोडे जावपा जाय प्रत्येक सिनियर सिटीजनाक न्याय मेळपाक जाय. Thank you to the media also.